सर एक पयलीं खंय तरी गोंयांत ज्वेलरीची शॉपां खूब कमी दिसतालीं आनी आतां पळोवंक गेल्यार एक 15 शॉपां सोडल्यार एक खंय तरी ज्वेलरीची शॉप दिसतलें आमकां एक राईट अंतराचेर. राईट आनी आतां एक खंय तरी लोकांक कन्फ्यूज जाता की बाबा ज्वेलरी शॉप आज ओपन जाता खरें पूण थोड्या दिसांनी बंदूय जाता. आमी वळखुपाचें कोण कशें? राईट कित्याक हॉलमार्क किंवा जे की मार्किंग ही सिस्टम वेगळी पण ट्रस्ट कसो बिल्ड करप कोणा कडेन आपूण भांगर घेवप एब्सोल्युटली. पयलीं सारके कोण लोक दिसायना थंय कितें करपाचें? कशें आसा एक सांगूंक सोदता तुका हांव, ज्वेलराचेर किंवा शेटीचेर जितलो विश्वास लोक दवरतात तितलो म्हाका दिसता खंयच्याच धंद्यान खंयच्याच लोकांचेर दवरिनात. कारण आमची तर आतां ऑर्डर आसा 5 लाखाची, एक 2-4 लाख रुपया एडवान्स जे म्हणटा पळय ते शेटी कडेनूच दितात आनी ते म्हयनोभर 2 म्हयने शेटी कडेन उरता. कस्टमर तितलोच रिलॅक्स करून तो दिता ताका. म्हणटकूच आमी त्याच विश्वासाक पात्र आसात म्हणून हो धंदो आमचो चल्ला. आनी रिगार्डिंग तुवें आतां ते हॉलमार्किंगचें म्हणलें पळय, आतां तुमकां एक सांगूंक सोदता की गोवा ज्वेलर्स एसोसिएशनचो हांव सध्या अध्यक्ष आसा. इंडिया बुलियन एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन हे 105 year old ऑर्गनायझेशन म्हणल्यार RBI आनी इंडिया बुलियन एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन ही डेली इंडियेची जी रेट येता हे दोगांयच्या जोड पालवान येता. ताजोय हांव स्टेट प्रेसिडेंट आसा, गोवा स्टेट प्रेसिडेंट आसा. म्हणटकूच हांव जेन्ना अध्यक्ष जालो आमी मेन सपोर्ट कितें केलें की लोकांक इन सेन्स आमचे जे बिझनेसमॅन आसा तांकां आमी सांगलें की यू गो फॉर हॉल मार्किंग सो दॅट आतां खुबशीं कॉर्पोरेट शॉपां आयिल्लीं आसात जशी की लागू बंधू आसा, PN गाडगीळ आसा किंवा तनिष्क आसा, अशी खुबशीं जी आसा आयिल्लीं आसा. पूण तुमकां एक सांगूंक सोदता